हाची लक्षणां आनी चिन्हां कितें आसतात? हय, सो एज आय सेड टीबी हो दोन प्रकारचो असता. पल्मनरी जो लंग्साक एफेक्ट जाता. 80% of the cases will be pulmonary TB. Apart from that, any other organ, as I said, can get infected, can get affected by TB. ताका आमी एक्स्ट्रा पल्मनरी TB म्हणटात. आता सिम्पटम्स डिपेंड जातले खंयचो ऑर्गन एफेक्टेड आसा त्या प्रमाणे. कॉमनस्ट लंग विल बी एफेक्टेड, सो कॉमनस्ट सिम्पटम्स हो कॉफ. खोकलो चालू जाता. खंयच्याय मनशाक जर 2 आठवड्या परस चड खोकलो असलो जाल्यार यू शूड कीप टीबी इन मायंड. यू शूड इन्वेस्टिगेट टू मेक शुअर इट इज नॉट टीबी. अपार्ट फ्रॉम दॅट, इन द लेटर स्टेजीस खोकल्यान रगत पडप, ताका आमी हिमॉप्टिसिस म्हणटात, किंवा खूब एक्सटेंट वाडलो की ब्रेथलेस जावप. दीस आर सम ऑफ दी अदर क्लिनिकल फिचर्स ऑफ पल्मनरी टीबी. जेन्ना एक्स्ट्रा पल्मनरी टीबी असता, सिम्पटम्स विल डिपेंड ऑन विच ऑर्गन इज अफेक्टेड. नाव फॉर एक्झाम्पल ग्लांड्स कॅन गेट अफेक्टेड, ताका आमी लिम्फ नोड टीबी म्हणटा. मागीर गाठी येतात मानीन. जॉयंट जर इफेक्ट जाल्लो आसा, जॉयंटाचो स्वेलिंग येवप, जॉयंट पेन जावप. जर ब्रेन इफेक्ट जाल्लो आसा, ड्राउजी जावप पेशंट, सिजर्स, फिट्स येवप, सो हे एक्स्ट्रा पल्मनरी टीबीची लक्षणां आसा. अपार्ट फ्रॉम दॅट, वेदर इट इज पल्मनरी ऑर एक्स्ट्रा पल्मनरी, देर आर सर्टन टाइप्स ऑफ सिम्पटम्स विच आर कॉल्ड एज कॉन्स्टिट्युशनल सिम्पटम्स. दीज सिम्पटम्स विल बी प्रेझेंट इन ऑल टाइप्स ऑफ टीबी, पल्मनरी ऑर एक्स्ट्रा पल्मनरी. कॉमनस्ट इज फिवर. जो जोर येता तो बारीक येता, म्हणजे 100, 100.5. ताकाच लागून हाका बारीक जोराचे दुयेंस अशें म्हणटात. सांजचे टायमार येवप, चड वाडप ना जोर, हो एक इम्पॉर्टंट कॉन्स्टिट्युशनल सिम्पटम्स. अपार्ट फ्रॉम दॅट, वेट लॉस, वजन कमी जावप, जेवण चलप ना, रातचो घाम सुटप, दीज आर सम कॉन्स्टिट्युशनल सिम्पटम. इफ यू आर लुकिंग एट अ चाइल्ड, अपार्ट फ्रॉम वेट लॉस, inability to gain weight is also a very important symptom, constitutional symptom of tuberculosis. So if you ask me cardinal symptoms, important symptoms of TB kide, I would say cough, fever, low grade fever, weight loss आणि नाईट स्वेट्स, म्हणजे रातचो घाम सुटप. ही 4 लक्षणां ही कॉमनस्ट सिम्पटम्स ऑफ TB अशी आसात.